ते आमी डागडुजी करतात ऑन प्रायोरिटी बेसिस. श्री विश्वजीत राणे. Because I just want to, Honorable Minister actually clarified this issue that is going to be, I think, what I understood, that the new TB hospital which you're trying to bring to GMC is going to be an independent unit by itself. Yeah. It's not getting integrated, which is a good thing. But I also want to draw the attention of the Honorable Minister that there's already a plan pending in GSIDC for upgradation of this whole complex and bring out an integrated new TB independent hospital at the present location. And obviously the plans were already prepared by GSIDC. So are you going to undertake the work there and as well as do the new independent thing, or like you have said, it's a policy of the government to shift? So I don't want to get into that, but are you going to look into this proposal that's pending? We were supposed to get some central funding and local government funding, and this plan is pending in GSIDC. Will you consider looking at it so that once and for all you can give a facelift to the whole setup? I will look into. तारांकित प्रश्न श्री विजय सरदेसाई. Speaker sir, I may be permitted to ask star LFU 3A. उत्तर छापील प्रमाणे. Speaker sir, in the reply, it has been seen that there are orders, renewal orders passed for 8 mining leases, out of which only 1 mining lease has signed a lease agreement. The answer quotes Rule 31 of Mineral Concession Rules 1960. As per this same section, the lease deed must be signed within 6 months of the renewal. Why no lease deed has been signed in the case of the 7 other mining leases? And how come they were allowed to work without a lease from the period of 2008 to 2012? Speaker sir, तो कितें सांगता पळय तें फाटल्या दिसांतले सगळे गोंधळात. करंटली द मायन्स आर नॉट फंक्शनल. आतां तांकां लीज डीड ऑर्डर करतकूच तांच्यांनी लीज डीड न सायन करपाचें एक कारण अशें आसा की सरकारान कितली लीज घेवपाची, स्टॅम्प ड्युटी हेंच फायनलायज करूं नासलें. आमी आतां केलां आनी आतां तांची लीज डीड सायनींगचें प्रोसिजर चालू आसा. Because Section 4A of the Mines and Minerals Development and Regulation Act 1957 empowers the state government to cancel leases involved in environmental violations. Also, there are various provisions under the Mineral Conservation and Development Rules 1988 which allow for cancellation of violation, especially violation of mining plans. If the department is doing its homework right, there is a law for determination or termination of the leases. My question is, when there are environmental violations, even in the case of this, why is the government not terminating them, taking it in their possession, revenue remains to the state benefits? स्पीकर सर, म्हाका दिसता ऑनरेबल मेंबराक सगळें खबर आसा, मॅटर सुप्रीम कोर्टान आसा. त्या शिवाय आमी जस्टीस खांडेपारकर कमिटी हे केल्या, जातून शाह कमिशनान कितें कितें व्हायलेशन केलां ते सगळ्यो गजाली तो इन्वेस्टिगेट करता. शाह कमिशनान व्हायलेशन करूं ना. तुवें आत्तां पळय MCDR 1988 कोट केलो पळय तो IBMक आसा. MMDR इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्साचे 1957. हय 1988 MCDR 88 तो IBMन हे करूंक जाय, आमी न्हय. स्पीकर सर, PAC रिपोर्ट जो आशिल्लो हो रिपोर्ट आमचे माननीय चीफ मिनिस्टरान तेन्ना बरयलेलो. Any of these leases are seen to be doing illegal mining in the PAC report. I have asked for a PAC report from the legislature secretary. The office says that they have no PAC report which is for official reference. So आता ताजेर सिच्युएशन कितें हे मायनिंग लिजीसाचेर? PAC रिपोर्ट कॉपी आसतली ताजे ना, गव्हर्मेंटाक धाडला आनी हांवें रिटर्न दिल्लें आहा एट द बिगिनींग ऑफ द सेशन इटसेल्फ. ताजेरूच कळपाचें इल्लिगॅलिटीज आहा जाल्यार तुमी रिन्यू कश्यो करतात त्यो. स्पीकर सर, जांच्यो इल्लिगॅलिटी आसा पळय तांचे सगळ्यांचेर कारवाई जातली. प्रश्न सध्या उत्तर दिवन सोल्युशन येवचें ना. ताजें कारण मॅटर सुप्रीम कोर्टा समोर आहा, सबज्युडीस आसा. मॅटर आमी दुसऱ्या कमिटीक अंडर खांडेपारकर ताका रिफर केला. त्यामुळे आत्ता इल्लिगॅलिटी आसा काय ना हें डिटरमायनूच जावन ना.
इल्लिगलिटीज आसा हे जनरल स्टेटमेंट इज ओके वेल, बट एका पर्टिक्युलर हातून आसा हे ती एक एक केस घेतली कमिटी आतां तांच्या नोटिसूय म्हाका दिसता काडल्या त्यो त्या नोटिसी प्रमाणे एक एक चॅक करून ज्यांची इल्लिगलिटी आसा तांचे कारवाई जातल्यो. श्री अलेक्स स्पीकर सर एकूच लास्ट हें आतां आमी प्रपोजल फॉर रिन्युअल म्हणून जातून 40 मायनिंग लिजीस आसात ताजे खातीर एक 200 वयर 200 odd crores have been collected. Whether all these mines which are proposed to be renewed, have they got all the requisite clearances? ते काय सुप्रीम कोर्टान ना, कित्याक तुमी पयशे घेतिल्ले आहा तांचे कडेन. सो तितले ते तांचे कडेन सगळ्यो रिक्विजिट क्लियरन्सीस आहा काय म्हणटा. जितल्यो कितें आवश्यक आसा लीज रिन्यू करपाक तितल्यो सगळ्यो आमी क्लियरन्सीस आसल्या शिवाय लीज रिन्यू करपाक दिवंक ना. त्यामुळे लीज रिन्युअल आनी इल्लिगल एक्सट्रॅक्शन हाजे डायरेक्ट संबंद ना. फाल्यां लीज रिन्यू सुद्दां जाली आनी इल्लिगल एक्सट्रॅक्शन प्रूव जालें जाल्यार लीज कॅन बी कॅन्सल्ड इवन देर. ना तशें म्हणना FCA, एनवायरमेंट क्लियरन्स, हे जे नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफ, मागीर चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डन, हे सगळें आसा 40 जाणांक. मायन रिन्यू केली म्हणजे मायन काडपाचो अधिकार प्राप्त जालो असो न्हय. मायन रिन्यू करता पळय ती त्या मायनीर अधिकार एक्सट्रॅक्ट करपाचो अधिकार दिवपा खातीर करता. ताज्या नंतर सब्जेक्ट टू ऑल लिगल प्रोविजन्स इन्क्लुडींग एनवायरमेंट, इन्क्लुडींग पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, मागीर ते IBMचे सगळ्यांची प्रोविजनां सगळी जाग्यार आसल्या शिवाय प्रत्यक्षे एक्सट्रॅक्ट करपाक येना. सो हातल्यो 2 गजालीक एक लक्षांत दर की एखादी गजालीक लीज दिली म्हणजे फाल्यांच्यान तो मायन काडूंक लागलो अशें न्हय. लीज दिली म्हणजे फक्त ताका ताजो अधिकार जो 1987 कन्सेशन कन्वर्टेड इंटू लिजीस जो एक्ट आसा, जो एक्टान सुप्रीम कोर्टान डायरेक्शन दिला की जो पर्यंत तुमी लीज सायन करिना तो पर्यंत इट शूड बी टर्म्ड एज डीम्ड हे ऑपरेशनल. सुप्रीम कोर्टाचेच आसा, आमी ऑपरेट करना. तातूंत भितर फक्त लीज दिवप म्हणजे मायन्स काडपाचो ऑटोमॅटीक रायट जालो अशें न्हय. मायन्स काडपाचो अधिकार हो एज पर द एनवायरमेंट क्लियरन्स, एज पर द IBM एप्रुवल मायनिंग प्लान, एज पर द एप्रुवल बाय पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड अंडर एअर एन हे तांची सगळ्यांच्यो सगळ्यो प्रोसिजर सारके कंप्लीट जाल्ले आसत जाल्यार प्रत्यक्ष खाण काडपाक येता. पूण आतां रिन्युअल जे तुमी घेतला तुमचे कडेन जेन्ना थंय सगळी मॅटर्स आर अंडर हे तुमी रिन्यू करपाचो हेतू विजय बाब रिन्यू करपाचो हेतू कारण रेव्हेन्यू गेले 25 वर्सां ह्यो मायनिंग डीम क्लॉजाचेर चलतात आनी सरकाराक जो रेव्हेन्यू येवंक जाय आसलो तो गेले 25 वर्सां कोणाकूच येनासलो. इनफॅक्ट पयले 20 वर्सांचे रिन्युअल सरकाराक मायनीच्या लिजाचेर एकूय पयसो मेळूंक ना. आतां 5 वर्सां ऑपरेशनल आहा मायनी, एकूय पयसो मेळूंक ना. तो पयसो मेळचो इतलोच भितर हेतू आहा. प्रत्यक्ष फाल्यां जर हाजेर खंय तरी जिरकलें, सुप्रीम कोर्टान जिरकलें, आतां परत कर्नाटका हे जालें, पयशे पडले. तुवें आतां कोर्ट केलें की मायन लीज कॅन्सल करपाक येता म्हणून. ना मागीर ते पयशे तूं परते दिता तांचे जितलो ऑपरेशनल जावन ना तितलेच पयशे परत वतले. 5 वर्सांचे मेळचे ना कोणाकूच. 5 वर्सांचे ना जाल्यार वी आर क्रिएटिंग अ लायबिलिटी नॉट एन एसेट. स्पीकर सर 500 वर्सां मायन ऑपरेशनान आसा ऑलरेडी. 2007 पासून 2012 पर्यंत घेतली जर तूं 5 वर्सां मायनी ऑपरेट आशिल्ल्यो. ती 5 वर्सांची रेव्हेन्यू फाल्यां जर तूं स्टॅच्युटरी रिक्वायरमेंटा प्रमाणे मायन कॅन्सल जाली, स्टॅच्युटरी रिक्वायरमेंटा प्रमाणे, इल्लिगलिटी करून न्हय, स्टॅच्युटरी रिक्वायरमेंट प्रमाणे मायन जर तूं कॅन्सल जाली, उदाहरण एखादी मायन वायल्ड लायफान आसा म्हणून किंवा वायल्ड लायफाच्या बॉर्डरीचेर आहा म्हणून तिका मायन काडपाक परवानगी मेळ्ळी ना जाल्यार फ्युचर पार्ट कंपोनंट ऑफ इट देर इज अ प्रोविजन फॉर रिफंड. Because I had asked for the last time to table केल्लें abolition हेजेर एक्टाचेर the papers on the Supreme Court हेजेर तुगे Supreme Court order which is pending. It is not been given to me. Please tell the legislature कित्याक ताणें last time दिल्ली म्हणून. बरें Speaker sir. ऑर्डर तुका हाजेरूय मेळटली. No, but you had tabled it in the house, so I had asked for a copy what you were tabled. Take the copy. Yeah. Speaker sir, मायनिंगाचे उलयले जाल्यार म्हणटात एंटी मायनिंग आनी मागीर एक गोंधळ जाता, उलोवपाकूय भिरांत जाता, बट आय हॅव गॉट अ गुड पॉयंट. उलय. Yeah. In fact, what are you renewing? How are you renewing? जेन्ना ह्यो मायनिंग लिजीस केश करून रिन्यू करता when MOEFन सस्पेंड केलें लायसन्स. सेकंड DGPS सर्वेचेर ते इलेगलिटीज आहाय काय नाय, हाव विल यू कम टू नो?
Are you sure? Can you give an assurance that whatever you have renewed, there are no irregularities in that mine? Can you give me an assurance? Sir? Because सर पयलो विषय MOEFन मायनिंग एनवायरमेंट क्लियरन्स सस्पेंड केला, कॅन्सल करून ना. Okay, suspend केला. Sir. सस्पेंड केला म्हाका लागना. Suspension can be for a temporary period. So I can renew because there are environment clearance, only operation has been suspended. So that can be renewed. There is no problem on that. Where there is no environment clearance, I have not renewed any mining lease. So environment clearance exists. And since environment clearance exists, the mine renewal can be carried out, need not stop based on suspension. पहिली speaker sir, हो प्रश्न उत्तर दिवच्या पयली, I want to tell everyone in the house that renewal has nothing to do with actual activity. Renewal is like taking a license for operating something. If you don't operate as per the terms of the license can be cancelled. फाल्यां तुवें हॉटेलाक समजा परमिशन घेतलें खंय तरी आनी आपूण 50 रूम चलयतलो म्हूण सांगलें आनी 50 जाग्यार 100 रूम चलोवपाक लागलो जाल्यार त्या हॉटेलाचें लायसन्स कॅन्सल करपाक येता. बट लायसन्स दिता आसतना तुवें इरेग्युलरिटी कितें केल्या लायसन्स फी घेता आसतना हें करपाची कांयच गरज ना. इरेग्युलरिटी लक्षांत येतकूच यू कॅन टर्मिनेट द लीज ऑल्सो. सो लीज जेन्ना हांव घेता पयशे एग्रीमेंट करपाक तेन्ना फाल्यां तांच्यांनी समजा इलिगॅलिटी केल्ली आसत आनी ताज्या खातीर लीज जर टर्मिनेट जायत जाल्यार रिफंड करपाचो भितर प्रोविजन ना. सो सायनींग अ लीज डज नॉट क्रिएट रायट फॉर इलिगॅलिटी. बी वेरी क्लियर. Signing a lease does not create right for illegality. In fact, if a illegality is proved afterward, cancellation of lease does not entitle refund of money. Only on statutory stopping of the mine, it can be, or cancellation by government on its own accord, it can be refunded. Otherwise, त्यामुळे आमकां नुकसान कांयच ना, गव्हर्मेंटाक नुकसान कांयच ना पयशे घेवपाक. पहिली म्हणजे 5 वर्सां चल्ली मायन ते पयशे येतात. सर सुभाष फळदेसाय एकूच पॉइंट आय एम कनेक्टेड टू दॅट. सी स्पीकर सर वी आर ऑन चड उलय ना कमिंग टू द पॉइंट. स्पीकर सर उलय सीएम उलय म्हणटा. स्पीकर सर इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉइंट. सी वाय वी आर फायटिंग फॉर दीस बिकॉज फॉर द सिंपल रिजन दॅट आमी लीज ऑक्शन केलें जाल्यार हें रिन्युअल केलें तें विल इन्फ्रिंज इन टू दॅट थिंग. सो सीएम म्हणटा कांय जायना म्हूण दॅट इज रॉंग. थर्ड पार्टी रायट जाताच आनी जाता आसतना वॉट वील बी कित्याक वी आर टॉकिंग तुका दिसना आमचे मीन वी शूड बी एबल टू यूज इट फॉर पोस्टेरिटी यूज बेटर यूज नॉट ओनली दॅट गेट मोर मनी आउट ऑफ इट. आवर इशू इज नॉट ऑन पर्सनल ऑन एनीबडी बट वी आर इंटरेस्टेड इन सीइंग दॅट मोर रेवेन्यू कम्स टू द स्टेट. इंतू तो कितें तरी इन्फ्लुएन्स आसना. स्पीकर सर ताजें उत्तर दिता. हो विचार ताका गेल्या 25 वर्सां जर आयिल्लो स्पीकर सर म्हाका खबर नाशिल्ली आतां शिकले आमी खूब भले जातले असले. एक गजाल हांव 5 वर्सां नो प्रॉब्लेम. हांव तुका जेन्ना म्हणटा तेन्ना आय एम नॉट आस्किंग यू इंडिविज्युअली. आय एम टॉकिंग अबाउट द फूल पॉलिटिकल पार्टी यू बिलोंग्स टू. दॅट इज वन आस्पेक्ट ऑफ इट. सेकंड गजाल कशी आहा गोंयची कंडिशन is governed by 1987 abolition of concession and leases act. त्या ॲक्टाक सुप्रीम कोर्टान दिल्ल्या निर्णयामुळे डीम प्रोविजनाचेर लिजी चालू आहा. म्हणजे यू कॅनॉट स्टॉप समवन फ्रॉम मायनिंग इवन इफ यू डोंट हॅव लीज. इवन इफ यू डजंट हॅव अ सायन्ड लीज you cannot stop him from mining subject to other provisions of the law. I am not going to the other provision because other provision is post facto of the lease. म्हणजे गोयचो विचार जर मातसो बाजूक काडलेलो आनी इफ यू जस्ट इमॅजीन अ न्यू लीज टू बी गिवन तुमच्यात थंय फॉर एग्जाम्पल तुमच्या थंय एक भाटकार तो जर तूं आमकां एप्लाय केल्लें हाणें की आपल्याक लीज दी इल्लिगल काडटालो तो लीज दी म्हणून जर तुवें एप्लिकेशन केल्लें गव्हर्मेंटाक जाल्यार न्यू लिजाक गव्हर्मेंटाक सांगता आसलें पयलीं लीज डीड सायन कर आनी मागीर मायन कार्ड. आनी मायन कार्ड म्हणजे सुद्दां कशी सब्जेक्ट टू IBM अप्रुवल, सब्जेक्ट टू एनवायरमेंट क्लियरन्स, सब्जेक्ट टू ऑल दीस. सो एनी न्यू लीज वीच एनी वन टेक्स इन मायनिंग ही हॅज टू सायन अ लीज एग्रीमेंट फर्स्ट. इट इज द फर्स्ट डॉक्युमेंट. तो फर्स्ट डॉक्युमेंटूच हांगा जावना बिकॉज सुप्रीम कोर्ट हॅज सेड अंटील यू सायन द लीज
It will continue.